कशें आहा तुमी? हांव बरो आहा सारको देवाचो कृपा आहा की हांव इतले वर्सां जाले आनी इतले लोकांचे म्हाका मोग मेळ्ळा आनी म्हाका ते बरे मनांनी आनी बरे कितें म्हणटात खंय वचूं हांव खंयच्याय जाग्यार आमचे वॉर्डान जुवारीनगर फूल टोटल खंय लोकांचो इतलो प्रेम पळोवन म्हाका आनी तेंचे खातीर वावुरपाक दिसता म्हाका. हय, हे आमी एक्चुअली नोटीस केला. आमी आतां हे पंच टायम जो करता हो कित्याक करता बिकॉज खुबशे पंच कॅन्डिडेट्स आहात जे डिजर्विंग असतात तांकां फुडें येवपाक उलोवपाक मेळना म्हणून आमी हे कवर करतात. सो आनी तुमच्या बद्दल आतां जेन्नाय आमी कोणाची इंटरव्यू घेता जाल्यार कोणा कडेन येता जाल्यार आमी तेज्या बद्दल खूब बॅकग्रावंड रिसर्च करता आनी तुमी पयलीं दुसऱ्या वॉर्डान उबे आसले सारके आनी व्हेरी हार्डली म्हाका एक्चुअली कोणाकडच्या कोणा कडसून कितें वायट आयकपाक मेळोंक ना तुमच्या बद्दल. तुमी कामांय भरपूर केल्या आनी आतां तुमी ह्याय वॉर्डान रावता, ह्याय वॉर्डान लोक म्हणटा तुमी कामां करतात म्हणून तुमी ह्या वॉर्डांतले न्हू रिप्रेझेंटेटिव्ह तरी पूण. सो येस, हो जो तुमचो पॅशन आसा असो दिसता म्हाका काम करपाचो. हो कित्याक वाय पंचायत इलेक्शन? येस, सी हांव जो 2011 आसा पळय तेन्नाच्यान म्हाका म्हज्या मनांत तेजे पयलींच्यान म्हाका दिसतालें भुरगेपणांतल्यान न्ही म्हाका कितें सोसायटीक लागून कितें करपाक जाय. हांव एक्चुली एक इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजिनियर. हांव जॉब करतालो रिलायन्स एनर्जी पॉवर प्लांट आसा पळय आमचो सांकवाळे थंय जॉब करतालो. थंय म्हाका जॉब करता तेन्ना बी न्ही 8 वर्सां हांवें काडला थंय जॉब करता तेन्ना बी म्हाका दिसतालें की आय एम नॉट मेड फॉर दीस, म्हाका आय एम नॉट फॉर दीस प्लेस अशें दिसतालो म्हाका. कित्याक हांव 9 to 6 जॉबार वयतालो मागीर इवनिंग येवन म्हाका दिसतालें की समथींग इज इनकम्प्लीट. सो तेन्ना कितें केलें तेन्नाच जॉबार आसता तेन्नाच हांवें अरावंड 2011 एक ऑफीस ओपन केलें. ऑफीस ओपन करून इवनिंग टायमार सांजचे 7 ते 9 पर्यंत हांव बसतालो ऑफिसान. हांवें कांय बॅनर मारूं ना, बोर्ड मारूं ना, कांय ना. बेश्टे एक दोन लोकांचे हांवें रेशन कार्डां केले. तेणे वचून मागीर लोकांक सांगलें आनी तो मेसेज जो आसा तो स्प्रेड जालो. हरीश बाबा जो आसा ऑफीस ओपन केला आनी तो कामां करता सांजच्या टायमार. कित्याक चडशे लोक हांगा न्ही आमचे जे म्हाजें ते ऑफीस हांवें ओपन केल्लें ते लेबर क्लास लोक रावता आनी ते सकाळीं कामां वयता आनी सांजच्या टायमारूच फ्री आसता. तेच्या खातीर हांवें ते 7 ते 9 टायमींग दवरलेले सो दॅट ते येवं आनी म्हाका 1 to 1 इंटरेक्शन जावं न्ही. आनी ते इंटरेक्शन इतले बरें जालें की मागीर 2017 पावले. मागीर लोकांनी सांगलें बाबा तूं काम करता, तुका सगळें नॉलेज आसा आनी प्लस तूं टायम दिवंक शकता म्हणून म्हाका ते इलेक्शनाक उबें केलें. आनी ते टायमार इलेक्शनाक उबो जालो आनी म्हाका दिसलें की इलेक्शनान पावरान आसलें जाल्यार आनी मातशें इजी जातलें काम करपाक. विदावट पावर कितें जाता, तुमी कामां करता आनी तुमी कोणाचे फॉर्म भरून एक लोकेशनाचेर धाडटा पळय देन ते थोडे आसता न्ही पॉलिटिकल ओपोनंट्स बी आसता तांकां दिसता अरे हेजो नांव मातसो वयर सरता, कळ्ळें? तो एडवांटेज मेळना. तेच्या खातीर म्हाका दिसलें की कंटेस्ट करून जे पावर आसा पळय ते लोकां खातीर कशें यूज करपाचें, लोकांचें बरेपण लोकां खातीर बरेपण कशें हाडपाचें, लोकांचे एरियाचे डेव्हलपमेंट कशें करपाचें ते सगळें म्हाका ते पावर येयले उपरांत हांवें ते करून दाखयलें. आनी तेजी नॉलेज म्हाका पयलींच्यान आशिल्लें कित्याक हांव ते सिस्टम सगळे वाचून मुखार येयल्लेलो आसा. सो हे जे तुमी म्हणले ती नॉलेज तुमकां पयलीं पासून आसलेली, ही नॉलेज एक्चुअली पंचायती राजान खूब जाणांक ना जे कॅन्डिडेट उबे रावता ते. सारकें. आनी जेन्ना हांव तुमचे कडेन उलयता तुमचो जो वॉर्ड आसलो वॉज वन ऑफ द बेस्ट परफॉर्मिंग वॉर्ड्स. ओके सारकें. आनी जेन्ना हांव लोकां कडेन उलयता तुमच्या बद्दल दे हॅव हाय रिगार्ड्स फॉर यू की तुमी काम केलां म्हणून. सारकें. बट आय हॅव वन क्वेश्चन एंड दीस क्वेश्चन इज फॉर द यूथ. वॉट इज द जॉब ओके ऑफ अ पंच ऑर ऑफ अ वॉर्ड रिप्रेझेंटेटिव्ह? तेजें काम कितें? हांव कित्याक विचारता तोय सांगता न्ही व्ह्युअर्साक लागून. खूब जे वॉर्ड रिप्रेझेंटेटिव्ह तांकां आमी मेळटा ते म्हणटात बाबा तेंचें काम कोणाचें कंपाऊंड साफ करप, खंयचो कोणाच्या घरान माड पडला तो काडप, खंयच्यो वायरी काडप, तेजें काम इजी रे म्हणटात ते, इजी रे काम. बट आय रियली वॉन्ट टू नो जॉब कितें वॉर्ड रिप्रेझेंटेटिव्हाचो? पळय कितें आसता जाणा, जॉब एरिया टू एरिया डिफर जाता. जेन्ना आमी एक MES एरिया आसा आनी कंपेर टू एक सांगेम एक रिमोट एरिया आसा ते दोनी जॉब प्रोफायल डिफरंट जाता. ओके. ते कशें म्हणटा जे बेसीक आसा जे फॉर्म भरपाचे या समथींग कोणाचे फॉर्म बारीकशें काम पंच जावं या ना पंच ना बी जाल्यार बी ते काम तुमी करपाक जाता. पण एज अ पंच जी एरिया आसा तुमी ते एरियाक समजून घेवपाक जाय. बेसीक रिक्वायरमेंट कितें आसा, लायट, वॉटर, रेजिडन्स, ओके, दीस 3 थिंग्स. तेच्या उपरांत जेन्ना येता एम्पावरमेंट आसा, जे बायलां आसा
तांकां तुमी एम्पावर केले जाल्यार तो फूल एरिया एम्पावर जातलो. तांची फॅमिली पयली एम्पावर जातली, भुरगे एम्पावर जातले आनी फूल एरिया एम्पावर जातले. तेचे बरोबर जे एरिया आसा, एरिया जे आसा ते डेव्हलप जाले जाल्यार ते एरियाची ब्युटिफिकेशन जातली. आनी ब्युटिफिकेशन करपा खातीर जितले आमचे MES वॉर्डान कितें आसा, खुबशे ओपन स्पेसीस आसा जे म्हाका दिसता की इतले ओपन स्पेसीस म्हाका दिसता सांकवाळ पंचायतीन खंयचेच वॉर्डान ना. ओके. द नंबर ऑफ ओपन स्पेसीस, तो ओपन स्पेसीस जे लोक केन्ना केन्ना कितें आसता, जे आमचे आतां समज म्हाजे घराच्या मुखार एक ओपन स्पेस आहा, ते लोकांक ते ओपन स्पेस तशें कांयच जावना, तशें जाय तांकां. पूण जे डेव्हलप जाल्यार ते कितें जाता, एक 10-15 जाण यूज करतले, पण थोड्या लोकांक कितें दिसता ते विल क्रिएट अ न्यूसन्स जातले थंय. पण म्हाज्या हिशोबान प्लॅनिंग करून सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन समज आमी डेव्हलपमेंट करता, डेव्हलपमेंट ओपन स्पेसीस, म्हाका दिसता हांगा एक कम्युनिटी सेंटर जाय. कितें बेसीक फंक्शन करपाक जाय, कितें मिटिंग्स अरेंज करपाक जाय, कोणाचे बर्थडे फंक्शन आनी कितें लग्नाचे एंगेजमेंट, कितें बारीक बारीक फंक्शन करपा खातीर एक कम्युनिटी सेंटर जाय बेसीक. आनी एक हेल्थ सेंटर जाय, बेसीक हेल्थ केअर जाय 24/7 ना. हांगा इमर्जन्सी सेवा आसपाक जाय, एक बारीकशी एम्ब्युलन्स बी आसपाक जाय, कोणाक कितें इमर्जन्सी जालें रातच्या टायमार. सारकें. तो आय एम स्टँडींग हियर टू केटर टू ऑल दॅट रिक्वायरमेंट्स. आनी हांव रावता हांगा MESन रावता, MES कॉलेज एरियान रावता 15 वर्सां जाले. आनी हांव पळयतालो हे सगळ्यांनी. जेन्ना हे टायमार म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी, म्हजो जो वॉर्ड आसा तो लेडीज जाल्यार मागीर लोकांक सांगलें, बाबा तूं हांगा रावता, तुजो घर हांगा आसा, तुवें हांगाच्या लोकांची बी कामां केल्ली आसा. म्हाज्या ऑफिसान जें आसा इट इज ते वॉर्ड स्पेसिफीक ना, म्हाजे वॉर्डाचेच लोक येवपाचे अशें ना. ते जुवारी नगराचे आसूं, थोडे दाबोलीचे येता, थोडे आनी वेर्नाचे येता, खंयच्यान खंय येता. हांव ते स्पेसिफाय हांव तांकां ते हे करूं ना, डिनाय करूं ना. तो कोणूय येवं म्हाज्या ऑफिसान, हांव ते हेल्प करून तांकां दितालो. तुम्ही पयलीं दुसऱ्या वॉर्डान आहले. ओके. मागीर तुम्ही थंयसर ऑलरेडी परफॉर्म केला, थंयसर वॉर्डान खूब कामां केल्या, आनी हांगा तुम्ही ह्या वॉर्डान रावतात, आनी आतां तुम्ही ह्या वॉर्डान कंटेस्ट करतात. सारकें. आय वॉन्ट टू आस्क, ह्या वॉर्डान स्कोप आसलो कामाचो खूब आसा, आनी तुमकां केन्ना केन्ना दिसता की अरे ह्या वॉर्डान समज हांव पयलीं आसलो जाल्यार खूब कितें बरें जावपाचें अशें दिसता तुमकां केन्ना? म्हाका दिसता तें, म्हाका दिसता. कित्याक हांगा कितें आसा, एवरीथींग इज प्लॅन्ड आसा. आनी जे पास्ट म्हाजे वॉर्ड आशिल्ले, वॉर्ड नंबर 9, थंय कितें आसा, इट इज नॉट प्रॉपरली प्लॅन्ड. मोस्ट ऑफ द हावजीस आर जस्ट बिल्ट अप लास्ट 30-40 years. देर आर नो ओपन स्पेसीस बी कांय ना तशें. जे जास्तीत जास्त घरां आसा पळय ते अनप्लॅन्ड आसा, आनी एरियाज बी खुबशे एरियाज प्रायवेट आसा. देर इज नो ते स्कोप ना थंय काम करपाक. पण हांगा जे आसा कितें जाणा, हांगा एक टोटली सब डिवायडेड जे प्लॉट्स आसा, ओपन स्पेसीस आसा, सगळे प्लॅन्ड आसा, रोड्स आसा. आतां कितें आसा, सगळे आसूनय हांगा वॉटर ड्रेनेजाचे फेसिलिटी ना, ड्रेनेज आउटलेट्स ना, आनी जितले ओपन स्पेसीस आसा पळय ते ओपन स्पेसीस प्रॉपरली प्लॅन्ड करूं ना, प्लॅन डेव्हलपमेंट जावं ना. हांवें सांगलें जशें तुका की हे हेल्थ सेंटर येवपाक जाय, एक कम्युनिटी सेंटर येवपाक जाय, कळ्ळें न्ही. आनी MES कॉलेजीच्या स्टुडंटांका फुटपाथ जावपाक जाय. सारकें. मेन एंट्रन्स ते रोड वायडनींग जावपाक जाय. सारकें. रोड थोडे वायडनींग जावपाक जाय, रोड वायडनींग जावपाक जाय, फुटपाथ येवपाक जाय वन एक सायडीन. आनी ताका भुरगे बी आसा, कॉलेजीचे भुरगे येता, आनी कितले ट्राफीक आसा. आनी तुमी पळयलें जाल्यार MES कॉलेजीचे बिहायंड MES कॉलेज जे डेव्हलपमेंट चालू आसा ते आतां आनी 5 वर्सां नंतर कितें जातलें, ते ट्राफीक मुवमेंट बी हांगा येतले. ते आमकां सेपरेट ऑप्शन्स पळोवपाक जाय, आनी ट्राफीक डायवर्ट कशें करपाचें, इंटरनल रोड्स कितले आसा, पॅरलल सर्वीस रोड अलॉंग द हायवे केले जाल्यार आमकां बेनिफीट जातले की ना, ते सगळें आमी प्लॅनिंग करून दवरपाक जाय. हांवें प्लॅनिंग करून दवरलेलें आसा, हांव एक्झिक्यूट करतलो हे 5 वर्सां भितर ते. ग्रेट टू हियर. तुमच्या जेन्ना मॅनिफेस्टोन हांव जेन्ना वाचता तेन्ना व्हेरी इंटरेस्टिंग बीट येता. नॉट एवरीबडी इज लकी टू डू दॅट, ओके, टू बी व्हेरी ऑनेस्ट. बट आय वील टेल, थंयसर सगळ्यान पयलीं तुमी म्हणला सोर्स ऑफ फंड्स, पर्सनल फंड्स, आनी पर्सनल फंड्सान तुमी 3 कामां उखल्ल्या. नाव what is your comment on this? Okay, is this personal fund you've created the wealth for the people you want to give it out, or is this how every ward member or every ward representative should function? No, I feel, see, when we are आमी जेन्ना काम करता सोसायटीक लागून, सोसायटी काम करतानी आपलो 100% आमी दिवपाक जाय. 100% केन्ना दितलो? हांव घरा बसून फोन उबारलो, ते कोणें म्हाका फोन केलो लायट चलना, हांवें डिपार्टमेंटाक फोन केलो लायट चलना, मातशें रिपेर कर, तशें ना तें. म्हाका दिसता जेन्ना हांव एक वॉर्डाचो रिप्रेझेंटेटीव जाता न्ही, तांकां आनी म्हजो एक कनेक्शन जावपाक जाय. कनेक्शन केन्ना जातलें? फोनार जातलें ना, फोनार 25% जातलें. 100% कनेक्शन जावपा खातीर ताका आनी म्हाका मेळपाक जाय. मेळपा खातीर एक लोकेशन आसपाक जाय
सारकें तोच लोकेशन आमचे 10-12 वर्सां जाले म्हाजे 2 ऑफिसीस ऑलरेडी फंक्शनींग आसा जुवारी नगरा भितर. आनी हे जे ऑफिस हांव MBSन ओपन केला पळय तेय ऑफिस फूल टायम ओपन आसतलें मॉर्निंग 9 to इवनिंग 9. जे लोकांचे आपले काम कितें आसा ते डायरेक्ट घेवन येवं शकता. कोण इमर्जन्सी कितें आसा जाल्यार आमी ऑन अ फोन कॉल आमी पावूं शकता तेंचे घरा कडेन बी. तो हे जेन्ना सिस्टम आसता पळय प्लेसीन बाकी जे आमचे गोश्टी आसा जे करपाचे कामां आसा ते प्लॅन्ड करून डे वायज एक्झिक्यूट करपाक जाता. कित्याक आमी जेन्ना बसता पळय आमकां कॉन्फिडन्स आसता की फाल्यां तो मनीस येतलो म्हाजें काम कित्याक जावना विचारपा खातीर. जेन्ना हांव ऑफिस आसना पळय वाऱ्यार फोन बंद स्विच ऑफ करून बी हांव बसूं शकता. जेन्ना ऑफिस आसता आय कॅनॉट हांव ते ऑफिस बंद करून जावंक शकना. येस आय हॅव टू एंटरटेन एवरीबडी. आय हॅव टू टेक ऑल क्वेश्चन्स. आय हॅव टू आन्सर ऑल क्वेश्चन्स. सगळे गिव अँड टेक आसता. येस बट अगेन नाव सी म्हाका अशें दिसता की तुमचो जो फंक्शनींग आसा इज समहाव बेटर देन दी MLAs. Okay. That I don't know. That people should tell. that I cannot because, say. No, to be very honest, yes. I've tried. Okay, जेन्ना आमकां खूबच बरें खंयसरसून आयकूंक येता न्हू आमी ट्राय करतात कितें तरी आसतलें कितें तरी मेळटलें कितें तरी हो मनीस करता आसतलो. बट तुमच्या बद्दल म्हाका अशें कांय मेळोंक ना. ओके ह्याय वॉर्डान येयलो ह्या वॉर्डान हांवें 2-3 जाग्यार विचारलें त्याही वॉर्डान म्हणलें ना तो बरो मनीस तो सगळीं कामां करता. अँड आय बीन हियरिंग दीस कंटिन्युअसली. नाव आय वॉन्ट टू नो की इतलो सपोर्ट समज तुमकां आतां 2 वॉर्डांनी मेळटा. ओके दीस इज अ क्वेश्चन आउट ऑफ पंच टायम बट आय वॉन्ट टू आस्क इतलो सपोर्ट तुमकां 2 वॉर्डांनी मेळटा आनी आय एम श्योर हो सपोर्ट वाडटलो काम पळोवन. सारकें असो केन्ना एम लायला तुमी MLA एरिया फुडें बीन वचपाचो? ना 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 केन्ना लावना. म्हाका कितें आसा जे काम आसा पळय लोकां कडेन जे ग्रासरूट लेवल जे लोक आसा तेंचे कडेन जे कामां आमी करता आनी म्हाजी कॅपॅसिटी जी आसा ते कॅपॅसिटीन कितलें काम हांव करतलो पळय तितलोच म्हाका लोड घेवपाक जाय. एक्स्ट्रा बर्डन घेवन मागीर जे लोक आसा पळय तांकां बी टायम दिवूं शकना जाल्यार जावचें ना. ते आतां जे जितले लोक आसा तितले समज म्हाजे वॉर्डान ते वॉर्डान 2000 2000 लोक आसा 9 नंबर वॉर्डान आनी हे जे वॉर्ड आसा हितून एक 2200 लोक आसा. आतां समज इतलेच लोकांक हांव केटर करपा जातो आनी हेंचे लोकांचे रिक्वायरमेंट हांव फुलफील करपा जातलो जाल्यार दॅट इज मोर दॅन इनफ फॉर मी. Goa is a very lucky state. Yes. Okay, lucky state because it's small. Yes. Only 18 lakh population म्हणतात ते. Okay, 18 लाखाच्या populationan सुद्धा we are a happy state. We are a tourism state, which means coast to coast tourism जाता. Yes, yes. Okay, the money flows in Goa. This is what they say. But still, when you see the kind of development जो push जावपाक जाय गोंयान आमच्या स्टेटीन in terms of tourism infrastructure, in terms of services for the tourist, in terms of services for the people and the infrastructure for the people. So up to the mark na. Okay. Where do you think is Goa failing? तुमच्या हिसपान? Goa, see, it is not a single person's responsibility na there. Goa is failing because of the CM is failing or because of some minister. No. It is a collective responsibility of the people. Example I'll give you. When आमचे जेन्ना गार्बेज आसा गार्बेज पळया गार्बेज मॅनेजमेंट सारकें ना. लोकांचेच पळया तुमी केन्ना गाडी घेवन वयता कारार वयता बायकार वयता खंय उडयता डंप करता. सारकें न्ही. हितून इमेज आमचे पिड्यार जायना जाता. सो ट्युरिस्ट स्टेट आसा कितले ट्युरिस्ट येता हांगा पळयता सगळे गार्बेज पायल्स आसा डंप आसा. सारकें न्ही. बेसीक आमची जे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा पळय एज अ सिटीजन आमी पुराय करपाक जाय तें. देन इट इज नॉट दॅट आमचे रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी करना. थोडे लोक करता सिन्सियरली करता. खुबशे लोक ड्राय वेस्ट वेट वेस्ट सेग्रिगेट करून सारकें दिता आनी थोडे लोक जे आसा जे करना जे भायर घाण करता सगळे रस्त्यार हायवेचेर तुमी पळयले आसतले कितले ब्लॅक स्पॉट आसा. आतां म्हाजे वॉर्डान ते वॉर्ड 9 बी कितले 2-3 ब्लॅक स्पॉट आशिल्ले सगळे क्लियर केला आमी. क्लियर करून पीसीस बी घालून दिल्ले आसा. आनी दुसरे जे आसा आतां एवरी एरिया इट इज डिफरंट ना. एक्झाम्पल इंडस्ट्रीज यू टेक इंडस्ट्रीज कितले सांगोळ इंडस्ट्रियल एस्टेटाचो जॉयंट सेक्रेटरी हांव. ओके आज इंडस्ट्रियल एस्टेटा भितर तुमी एक बेश्टो एक रावंड मारल्यार तुमकां दिसतलें की आउट ऑफ 100 अराउंड 60% इज फंक्शनींग 40% इज आयडल. आतां गव्हर्मेंटान कितें करपाक जाय. GIDC आसा हितून गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन कितें करपाक जाय. अरे बाबा 40% जे आसा इंडस्ट्रीज बंद आसा. कित्याक बंद आसा? ओ बँक लोन आसा ओ आनी कितें आसा और कोण नॉट रेडी टू रन इट ओके आनी कितें प्रॉब्लम आसा इश्यूज कितें आसा आनी कोण बिझनस करपा खातीर खुबशे लोकांचे वेटिंग लिस्ट आसतले GIDC भितर. ते कोणाक गरज आसा तेंचे कडेन बाबा ती तेका मुव इन करपाचें रिप्रेझेंट एक कॉर्डिनेशन करपाचें. प्रिवियस ओनर आनी तो न्यू कोण घेवपाक पळयता तेंचे भितर एक हे करून कॉर्डिनेशन करून तांकां ते दिवपाचें.
दिले जाल्यार कितें जातलें आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें. सारकें सारकें. ते जे पर्यंत जायना पळय तो 60% फंक्शनींग आसतलो आनी 40% नॉन फंक्शनींग आसतलो. ते नॉन फंक्शनींग आसा मग तितलो एम्प्लॉयमेंट आमकां प्रॉब्लम जाता न्ही. तितले एम्प्लॉयमेंट आमी युथा खातीर दिवपा जायना. तो जेन्ना जातलो 100% ऑल फॅक्टरीज फंक्शनींग अशेंच तुमी गोंयांत कितले अरावंड 20 ते 22 हे आसा 22 हे आसा इंडस्ट्रियल एस्टेट्स आसा. सगळे इंडस्ट्रियल एस्टेटीन सगळे फॅक्टरीज फंक्शनां आसा जाल्यार कितले एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातली ते आमकां पळोवपाची गरज आसा. आतां वेर्ना बिगस्ट इंडस्ट्रियल एस्टेट आमचो गोंयचो. त्याच बरोबर एअर जे इंडस्ट्रियल एस्टेट आसा कुंडय आसा, सांकवाळ आसा, मडकय आसा, पोंडा आसा, बेतोडा आसा, खुबशे इंडस्ट्रियल सांगे आसा, केपें आसा. सगळे इंडस्ट्रियल एस्टेट फंक्शनींग जाल्ले फूल स्विंगान कितले एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातले. आनी हे जेन्ना इतलो एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलो इतलो गार्बेज मॅनेजमेंट सारके जातले आमचे तो आमचो गोंय मुखार सरतलोच 100%. आनी जे आसा डेव्हलपमेंट आनी डिफरंट स्पियर्स आसा. एड्युकेशन आसा, सारकें एड्युकेशन आसा, आमचें ट्युरिजम आसा. ट्युरिजमान बी आनी बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर येवपा जाय. इन्फ्रास्ट्रक्चर येयलें जाल्यार तितलो ट्युरिजम रेवेन्यू वाडटलो आमचो. सारकें. आनी जे गोश्टीक लागून आमचे ट्युरिजम सेक्टराक लागून आमच्या ड्रग्साक लागून कितें आसा तांकां कंट्रोल करपाक जाय. पुलीस एडमिनिस्ट्रेशन एक्शन घेवपाक जाय. जे घाण जाता नांव ते कंट्रोल करपाक जाय. सो हे जे दिसता म्हाका हे जे मेन आसा म्हाका दिसता ते केले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचो नांव आनी मातसो. तुम्ही वंडर करता आसतले श्रेयस तुमकां आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी रिप्रेझेंटेटिव्हाच्या भायर कित्याक क्वेश्चन्स विचारता बिकॉज लोकांक आमचो वी आर गोवन विचार. ओके. जेन्ना आमी गोवन म्हणजे लोकांचो जेन्ना विचार विचारलो तुमच्या बद्दल हायली रिगार्ड जा म्हणजे तुमच्या बद्दल आनी कितें म्हणून विचारू. ऑलरेडी म्हाका फीडबॅक बरो येयल्लो आसा म्हणून आय वॉन्टेड टू आस्क वन बीट मोर. ओके. एंड दिस वॉज अ ग्रेट इंटरव्यू. वेल पंच टाइम म्हणटा ती सिरीज इज ऑल अबाउट पंचेस. ओके. Can you give me the glove? Yes. Yep. Let's say if you had to wear this. Yes. Okay. Now that you're standing in. Okay. Let's say if you had to wear this and now you're standing against there are I guess four candidates no in this. Yes. Standing against 4. तुमकां समज कोणाक तरी आतां पंच मारूंक जाय आसलो. Yes. तूं कोणाक पंच मारतलो? हांव पंच कॅन्डिडेटाक मारपाना. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट कॅन्डिडेट म्हाका ते पंच मारून ताका हे करपा डिफीट करपाची गरज ना म्हाका. ओके. आय वॉन्ट टू कंटेस्ट डेमोक्रेटिकली. आय वॉन्ट टू कंटेस्ट. आय वॉन्ट टू शो द पीपल्स सपोर्ट अँड पीपल्स लव फॉर मी. पीपल विल डिसाइड हू विल विन और लूज. I don't want to punch them and knock them out. Okay. Let's change the question a little bit. Yes. कितें तरी आसतलें ह्या फूल सिस्टमान गोंयान नाजाल्यार लोकां मदीं जे तुका खटकता. ओके. तेका समज पंच मारूंक जाय ते कितें आसतलें? म्हाका दिसता जे लोक गार्बेज आपले घाण हाडून रस्त्यार उडयता पळय तांकां सगळ्यांक धरून एक पंच मारपाक जाय. बायकार घेवन येता, रिक्षार घेवन येता, कारींनी जे ट्युरिस्ट टॅक्सी बी आसा पळयलेले आसा. डावन जे NH17 जे हायवे आसा आनी NH17 बी आसा आनी भितरले भितर हांगा एक्वा बी आसा. एक्वा बी आमची एक बिल्डींग आसा थंय. विलेजेशन जेन्ना वयता पळय ते लेफ्टाक गार्बेज डंप केल्लेले आसा. जे रिमोट आयसोलेशन आसा पळय थंय हांव पंच घेवन रावतलो आनी कोण येता पळय सगळ्यांक एक पंच मारतलो. सगळ्यांचो एक दोळो असो काळो सारकें. ओके. एटलीस्ट तांकां तरी भिरांत आसतलें की एक पंच मॅन येयल्लो आसा जो आमी गार्बेज डंप केले जाल्यार आमकां पंच मेळटले म्हणून. एटलीस्ट that fear has to be there actually. That fear has to be there. Hope तुम्ही समज हांगा येयले आनी तो फियर तुम्ही इनकल्केट करपाक जाय. And considering the work that you've done and the work that you promised to bring to this particular place, it's amazing. And in terms of your manifesto also, your manifesto has many things, okay, but it has been divided into 3 different parts. Source of funds from personal, what you're going to do, okay, through your source of business that it is. Then you're going to get panchayat and central government funds, CSR funds to develop a lot of other things. And proper planning and management. Okay. Not very often I get to see such planned manifestos, such bifurcated manifestos to how the things will happen. But yes, I'm very happy that such things are there and they are coming into the Panchayati Raj. Okay. कित्याक पंचायती राजान असले ना. पंचायती राज म्हणजे कितें म्हाका सपोर्टा सर बसया. ओके. सो नाव द कॅमेरा गोज टू यू. आतां तुमी सांगा लोकांका की बाबा तुमकां वोट कित्याक करपाचें. 1 मिनिट तुमकां दिता हांव ऑन गोवन विचार टू टेल द पीपल. येस. म्हाका कितें दिसता MES जो एरिया आसा हे एरिया वायज लेंथ वायज
बरो व्हडलो आसा. हांगा आमचे जे वालीस जंक्शन सिग्नल आसा थंयच्यान सुरू जाता आनी अप टू MES कॉलेज, बिहायंड बिट्स, आकार हायट्स, एक्वाबी, बीच विलेज, ऑल हे सगळे जे आसा बिल्डिंग्स तितून येता. आनी हांगा कांयच म्हाका दिसता जो जावपाक जाय, जे लेवलाचेर जावपाक जाय, सिस्टमॅटीक जावपाक जाय, कांयच जावना. आनी म्हाका म्हाज्या लोकांनी, म्हाज्या सपोर्टरांनी सांगलेलें आसा, म्हाजो जो ट्रॅक रिकॉर्ड पळोवन जे वॉर्ड नंबर 9 जे 1.5 crores ऑफ वर्क्स कंप्लीट केल्ले आसा विदीन अ पिरियड ऑफ 5 years जे हांवें कंप्लीट केल्ले आसा, ते पळोवन ते लोकांनी, हांगाच्या लोकांनी, म्हाजे नेबर्स आनी हांगा म्हाजे सपोर्टर खूब आसा. कित्याक जाणा, आमचे जे ऑफिस आसा ते ओन्ली म्हाजे ऑफिस, म्हाजे वॉर्डाचे न्ही, टोटल जुवारीनगराचे लोक येताले. इवन MESचे लोक थंय येताले कामां करपा खातीर. तेणी म्हाजो जो स्टायल ऑफ फंक्शनींग पळयलेलो आसा, तेणी म्हाका मोटिवेट केल्लो आसा हांगा कंटेस्ट करपा खातीर. आनी म्हाका दिसता म्हाजे जे कामां केल्ली आसा आनी जे लोकांचो मोग आनी सपोर्ट म्हाका दिसला जे कॅम्पेनींग करता तेन्ना, आय थिंक सो म्हाका दिसता हे जिखपाक हांव जिखतलो आनी लोकांचो मोग म्हाका इलेक्शन दिसांनी ऑन 10th August ते दाखोवन दितले म्हाका. आनी म्हाजो जो सिंबल आसा एरोप्लेन आसा आनी लोक बरे प्रमाणांनी भायर येतले आनी एरोप्लेनाक वोट घालतले अशें म्हाका दिसता. आनी हे जे सगळे सिस्टम जे आसा, जे हांवें 9 नंबर वॉर्डान आनी म्हाजे 2 ऑफिसीस जे आसा जुवारीनगर, हांगा बी एक ऑफिस ओपन केल्लें आसा, ते सगळे तुमचे खातीर आसा, लोकां खातीर आसा. जे फूल टायम आमचे स्टाफ आसतले सकाळीं 9 ते रातचे 9 पर्यंत, जे तुमचे खातीर काम करतले. आनी आमचो सायट सुपरवायझर जो आसा तो डेली सायट आमचो जो एरिया आसा तो सगळे सुपरवायज करतलो. आनी हांगा म्हाका एक इशू हांगा दिसता कितें, एक विद्यानगर असोसिएशन आसा, असोसिएशन बरें काम करता, पूण असोसिएशना भितर कितें आसा, 5च कॉलनी, 5 या 6 कॉलनी तांचे असोसिएशनाचे मेंबर आसा. जे म्हजें घर आसा ते असोसिएशनान पडना, ते म्हणटा तांचे बायलॉजान वो एरिया पडना. पण म्हाका तो भेदभाव करपाची गरज नाका. म्हाका टोटल MES म्हाजो वॉर्ड आसा आनी सगळे एरियान, सगळे वॉर्डा भितर, टोटल वॉर्डा भितर हांव काम करून दाखयतलो. आतां म्हाका अशें दिसता की तुमचो जो वोट अपील आसलो टायमार जालो, जशें तुमी एरोप्लेन म्हणले, एरोप्लेन गेले. This was it has happened many times. It has happened around 7-8 times with me. Yeah. And then those people have told me, see, it's gone, you're getting. It was great speaking to you. Yes, very nice. Thank you.